सो आमच्यामध्ये आहेत माझे मित्र तसेच गोंयान व्हडले आसतले यांच्या आशिर्वादान आम्ही भरपूर क्रिकेट शिकले आणि एक बरे कॉमेंटेटर नामांकित कॉमेंटेटर सतीश शिरोडकर अशी त्यांची ओळख आणि ते रावतात बाळी कुंकळे ह्या गांवचे आणि क्लार्क ते गोंयभर तेंच्यांनी सगळ्या शाळेंनी काम केल्ल्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी तेंच्यांनी काम केल्ल्या आणि कसलोय कार्यक्रम आसूं तो एक वाडदिवस आसूं जावं तो लग्नाचो कार्यक्रम आसूं आनी एक सांगपाक बरें दिसता की ते एक बरे गायक आणि त्यांचे गायकीचे हे तुमकां जर पळोवंक जाय जाल्यार तुमी फेसबुकार तुमकां मेळोंक शकता शिवब्रह्मा इव्हेंट्स ही त्यांची बरी नामांकित अशी एक हे आसा की होस्ट करता ते इव्हेंट म्हणजे बऱ्या लग्नांनी जावं बारीक वाडदिवस आसूं व्हडले वाडदिवस आसूं जावं आनी कसले पुजेचे कार्यक्रम आसूं तशेंच एक बरे वाद्य वाजोवपी आमी शिगम्याक चडशे तांकां पळयतात हांवें म्हटलें सतीश बाब आमचें एक अशें आसा कमीच कमी म्हाका दिसता 5-7 वर्सांनी हांवें तांकां एक कॉल केलो सर म्हणलें अशें आसा आमचो एक कार्यक्रम आसा स्पेशली महिलां खातीर आमी तो कार्यक्रम दवरलेलो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक आमकां तुमचो थोडोसो हातभार जाय कांयच विचारच्या पयलीं सकाळीं म्हाका दिसता हांव 5 सुमार 5:30 सुमार मॉर्निंग म्हाजे कडेन तांचो नंबर नासलो हांवें एक राती मिस कॉल दिलो फेसबुकाचेर आनी सरान सकाळी फुडें जेन्ना हांव म्हाज्या कामार भायर सरता 4:30-5 जाल्ली रोखडो कॉल येयलो आनी आनंद कितें जालें आमचे सर मातशें काम आसलें ओके करया कितें जालें आमचे सर ना आमचो एक बारीकसो इव्हेंट आहा तुमचो आमकां हातभार जाय एक उतरान कितेंच ना फाटीं फुडें पळयता एक होकार जो म्हणटात तसो एक 7-8 वर्सांनी जो मनीस म्हाका परत मेळटा बिकॉज हांवूय बीन क्रिकेट फिल्डांतल्यान चडसो भायर रावता आतां आनी ते आसताच खंय ना खंय तरी मेळटात कितें आसता पूण आमी एकामेकाक मेळ्ळ्यात 7 वर्सां जालीं आनी एका उतराचेर ते आयज येयले आनी हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडलो तेज्या खातीर हांव तांचे खूब आभारी तशेंच ह्या फुडें आमच्या खंयच्याय कार्यक्रमाक आमकां तुमचो हातभार जायत आसतलो आनी तुमी आमच्या बरोबर सदांच आसतले अशें म्हणून आशा बाळगता आनी भरपूर तुमचो टायम तुमी आयज आमकां दिवन हो कार्यक्रम सक्सेसफूल केलो हेज्या खातीर आमी तुमचे आभारी आनी आमी तुमकां धन्यवाद म्हणटा सर देव बरें करूं चल या